काल जी म्हापसा पेडे हांगासर जी हिट एंड रन केस जाले त्याची अपडेट घेऊन हांव सद्या तुमच्या समोर येयलेलो आसा। अशी इन्फॉर्मेशन आमकां काल मेवली की म्हापसा पेडे हांगासर एक मायनर जे 12 वर्साचे जे चेडू आसा रावपी म्हापसा शेटयेवाडो हांगासरले जेन्ना ते आपले वांगडी जे फ्रेंड आसा त्याच्या वांगडा जे सर्वीस रोड क्रॉस करून जे हायवे क्रॉस करून ते आपल्या घरा कडेन वचोंक सोदताले त्याच टायमार जेन्ना ते सर्वीस रोडा वयल्यान जे हायवेचेर पावले समोरच्यान एक बायक रायडर येयलो फास्ट स्पीडीन पणजे सायडीच्यान आनी तो आसलो इंटरसेप्टर बुलेट घेवन जेन्ना तो स्पीडीन येयलो तो थेट धपको जो आसा तो 12 वर्साच्या मायनर चेडवाचेर तेणें मारून ते चेडू जे आसा ही सिरियसली इंजर्ड जाल्या कारणान काल सगळो लोक थंयसर जमा जालो आनी तेका एका प्रायवेट गाडयेन घालून म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान उपचारा खातीर व्हेले। पूण एक दुखद गोष्ट काल आमच्या समोर येयली की उपचार घेता घेता त्या चेडवाचो जीव काल गेल्लो आसा, ते मयत जाल्ले आसा। डॉक्टरांनी त्या चेडवाक डिक्लेअर डेथ अशें घोशीत केल्लें आसा। ही गजाल जेन्ना अंजुना पुलिशेक व म्हापसा पुलिशेक कळली, अंजुना पुलिसांचो स्टाफ आनी म्हापसा पुलिसांचो स्टाफ आसा हो रोखडोच थंय घटनास्थळी पावलो। अंजुनचे PI सूरज गांव त्यांच्या वांगडा तेंच्यांनी घटनास्थळी इन्क्वायरी केली स्पॉटाचेर पावोन आनी तेंच्यांनी आपल्या तरेन इन्वेस्टी करून पंचनामा थंय केल्लो आसा। आनी जो बायक रायडर त्या स्पॉटा वयल्यान त्या चेडवाचेर गाडी मारून त्या स्पॉटा वयल्यान जो फरार जाल्लो आसा त्याचो शोध काल पुलीस घेत असले। अखेरेक अंजुना पुलीस आनी विथ द कोऑर्डिनेशन विथ म्हापसा पुलिशेक ह्या हेतून व्हडलें यश मेळवलेलें आसा। 2 वरां भितर त्या एक्युजाक व फाटल्यान बसलो जो पिलन त्याचो वांगडी जो आसलो तांकां अरेस्ट केल्लो आसा। आता हो जो एक्यूज आसा हो बायक ड्रायव्हर व रावपी म्हापसा मोरड हांगासरलो हो 16 वर्साचो मायनर भुरगो। आता अंजुना पुलिसांनी त्या ड्रायव्हर जो आसा पळय ताका आपल्या ताब्यान घेतलेलो आसा, पूण तो 16 वर्साचो असल्या कारणान मायनर असल्या कारणान त्याच्या बापायक तेंच्यांनी पुलिसांनी अरेस्ट केलो आनी तो फाटल्यान बसलेलो पळय गाडयेचेर ताका तेंच्यांनी अरेस्ट केल्लो आसा। ह्या केसी फाटल्यान आता बापायक आनी जो फाटल्यान बसलेलो जो आसा पळय तांकां दोगांक सद्या अरेस्ट केलो आसा। आनी जो मेन एक्यूज जो आसा हो 16 वर्साचो भुरगो अशी आमकां खबर कळ्ळी की ताका आता आपल्या घरानूय घातले वयतले म्हणून। ह्या केसी फाटल्यान ह्या हिट एंड रन केसी फाटल्यान जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर। हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान।